की कोणी जातीचे भेदभाव करपाचे नासता, कोणूय आसूं तो ताका हेल्प करपाचें जाता. एक्झॅक्टली ते हांगासर न्हांवपाक येताले, हांगा न्हाताले, हांगा न्हाताले. पयलीं सकयल गेलो, म्हाका कोणूच दिसो ना, लास्टाक एकलो दिसलो पाणयान सकयल, ताका वयर काडलो, ते पोट दाबून पोटांतलें पाणी काडलें तेजें. नमस्कार, आयज आमी आसा बेतकेकर वाडा नानूस वाळपय सत्तरी हांगासर. तुमकां खबर आसतली की 2021 हांगासर ह्या न्हंयचेर जी तुमी म्हाज्या फाटल्यान न्हंय पळयता त्या न्हंयचेर एक इन्सिडंट घडलो. तो म्हटल्यार एक 3 जाण भुरगे ह्या न्हंयन न्हांवपाक गेल्ले आनी ते 3 जाणां भितरले जेन्ना 3 जाण बुडपाक लागले तेन्ना हांगासर जो लागींच रावपी साहिल लाड हेणें ते 3 भितरल्या 2 भुरग्यांक वाचोवपाक ताका यश मेळ्ळें आनी दुर्दैवान एका भुरग्याक वाचोवंक शकलो ना. सो आयज आमी त्याच स्पॉटार आसा आनी आमच्या वांगडा आसा साहिल लाड. सो ताका विचारूया की ते दीस कशें कितें जालें आनी सगळ्यांत व्हडली सांगपाची गजाल म्हटल्यार आयज तेज्या ते कामा बद्दल सरकारान दखल घेवन ताका एक अवॉर्ड फावो केल्लें आसा 26 जानेवारीच्या निमतान. माँ बी सांजचे कपडे घालपाक येताले, माँ आनी भयण, तेन्ना ते न्हांवपाक येयल्लेले आनी न्हाता न्हाता एकलो एकलो हवा जावपाक लागलो धोती, तेन्ना पाणी चड आसलें मातशें न्हू. मागीर ते व्हंवता व्हंवता मागीर माँ हांगल्यान धांवोन घरा येयली. पयल्यान मागीर हांव न्हिदलो सोफार, तेन्ना मान म्हाका सांगलें, मागीर तशें धांवोन येयलो हांव, हांगल्यान पयलीं उडी मारली, ते क्रॉस गेलो, त्या फाटल्यान मागीर पयलीं सकयल गेलो, म्हाका कोणूच दिसोंक ना, लास्टाक एकलो दिसलो पाणयान सकयल, ताका वयर काडलो, ते पोट दाबून पोटांतलें पाणी काडलें तेजें. मागीर सोदता सोदता एकलो मागीर मदीं धोती घातलो मेन झाडाचेर उबो, ताका मागीर काडलो. थर्ड ताका सोदता सोदता 10-15 मिनटां गेली, तो लास्टाक मदीं ताका भोंवऱ्याक पडलो जाल्लो, मागीर ताका लास्टाक काडलो त्या बोरी तेजी. म्हणजे टोटल 3 जाण बुडलेले आनी 2 जाणांक तुवें काडले. म्हाका मातशें बरें दिसता, हांव गव्हर्मेंट thank you म्हणटा की तेणी इतकें सगळें केलें, आपूण वाचयलें, सगळ्यांक सांगलें. आनी म्हाका कितें कळचें नासलें की कितें जाता म्हणून, न्यूजान सगळें फेमस केलें आपूण हांवें अशें केलें म्हणून, हांव तांकां thank you म्हणटा. म्हाका माग आनी म्हाज्या भयणीक thank you म्हणटा, तेंच्यांनी म्हाका घरा सांगलें की अशें जालां म्हणून. आनी हांवें कितें चिंतूंक नासलें की कोण बुडटा कितें ना आनी कितें ना. हांव गेलो थंय, तांकां वाचयलें, जाता तितकें काडलें भायर, वाचयलें तांकां.